नमस्कार. पेज टर्नराच्या आयच्या एपिसोडात तुमका सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. इश्टानो, काय पुस्तकां काळाची गरज असता, काय पुस्तकां शिक्षणाची गरज असता आणि ती पुस्तकां येवची अशी सातत्यान मागणी जायत असता. आणि जेन्ना ती येतात तेन्ना शिक्षणाक एकंदर साहित्याक खूप व्हडलें योगदान लाभता. अशेंच एक पुस्तक काय दीस फाटी प्रकाशित जाले, निबंध एक मार्गदर्शक सांगाती. आणि या पुस्तकाचे लेखक गोंयांतले नामनेचे लेखक तसेच शिक्षक अनंतबाब अग्नी आज आमच्या बरोबर आसात. त्यांच्या बरोबर या पुस्तका विशीं आमी जाणा जावन घेतले, या पुस्तकात कितें आसा ताचो एक तरेन सोद घेतले. अनंतबाब, तुमकां येवकार आयच्या आमच्या एपिसोडाक. बाई, या पुस्तका फाटली संकल्पना कितें आशिल्ली, कितें प्रयोजन आशिल्लें या पुस्तका फाटलें? या पुस्तका फाटलें प्रयोजन अशें आशिल्लें की पुस्तक कोंकणी भाशा मंडळान प्रकाशीत केलां. आनीक अशे तरेचें पुस्तक येवचें, जशें तुवें म्हळें, ती खूब पयलीं सावन एक मागणी आशिल्ली. कारण काळ बदलता आणि काळ बदलता त्या प्रमाणे निबंधाचें किंवा खंयच्या साहित्य प्रकाराचें शास्त्रीय तशें बदलपाक जाय, बदलत वचपाक जाय. आनीक गोंया भितर जेन्ना हांव एज अ शिक्षक म्हणून जेन्ना हांव पळयतालो की फाटल्या कितलेशाच वर्सांक त्याच तरेचे निबंध भुरग्यांक बरयतात आनी जाय त्या तरेचें मार्गदर्शन तांकां फावो तशें मेळना. सो ही गरज नदरे मुखार दवरून कोंकणी भाशा मंडळान म्हाका सांगलें पुस्तक बरोवपाक, ताजी थेरी पार्ट, आनीक तातूंतल्यान हें पुस्तक जल्माक आयलां. हां, बरोबर. बाय, आमी हेर भासांनी पळयतात की निबंधांची खूब पुस्तकां मेळटात आमकां, म्हणजे तरेतरेचे निबंध. आनी कोंकणीतूय आमी अशे तरेचें एक पुस्तक काडूं येताले की वेगवेगळे निबंध घेतले, ते संकलीत केले आनी ताचें पुस्तक काडलें. पूण हातून आमी तंत्र आस्पावलां, कशा तरेन निबंध बरोवचो. म्हणटकर अशा तरेन कित्याक हें पुस्तक काडलें? फक्त निबंधाचें पुस्तक कित्याक काडलें ना? हय, कारण कोंकणी भाशा मंडळाच्या अध्यक्षान, अर्थात तुवें ज्या तरेन प्रस्तावनेंत म्हळां आनी हांवें म्हज्या मनोगतांत बरयलां ते प्रमाणे हें पुस्तक ही एक जस्ट एक भुरग्यांक एक आयडिया येवपा खातीर. आनीक आमी मानतात कोंकणी भाशा मंडळाची तीच भुमिका आसा आनी आमची वैयक्तीक तीच भुमिका आसा की भुरग्यांची सर्जनशीलताय आमचे परस जाणट्यां परस कितलीशीच चड मुखार आसता. आनी म्हणून आमी पयलीं ठरयलें की भुरग्यांक एक फास्की आमी तांकां दिवची आनी त्या फास्केच्या भायर वचपा खातीर जें कितें त्या पुस्तकां भितर येवपाक जाय तें सगळें त्या पुस्तकां भितर आसपावचें म्हणून. सो त्या नदरेंतल्यान आमी तांकां कांय मॉडेल एसेज दिलेच, पण ताजे बरोबर निबंधाची रचना कशी आसता, निबंधाचे भाग कशे असतात, निबंधाचे वेगळे वेगळे प्रकार खंयचे आसात, हे सगळे गजालींक तातूंत भितर आमी आसपावपाचो प्रयत्न केलो. बरोबर. आणि तुवें हें जेन्ना पुस्तक बरोवंक घेतलें तेन्ना कशे तरेन तयारी केली हाची, म्हणजे कशा तरेन हें पुस्तक आसचें अशें तुका वैयक्तीक नदरेंतल्यान दिसलें आनी तें कितें तुवें ह्या पुस्तकान आस्पावलां कशे तरेन? सगळ्यांत पयलीं म्हळ्यार कोंकणी भाशा मंडळाचें एक हें आशिल्लें, ब्लू प्रिंट तयार आशिल्लो की आमकां ह्यो गजाली जाय ह्या पुस्तकां भितर. सो ताजो म्हाका फायदो जालो. आनी मागीर तें जाले उपरांत कांय जे आमचे मदीं ज्येश्ठ शिक्षक आसात, डॉक्टर नारायण देसाय सर सारके, तांकां हांव मेळ्ळो आनी तांकां सांगलें की अशे तरेचें एक पुस्तक जर येवपाक जाय जाल्यार कितें कितें तातूंत भितर आस्पाव जावपाक जाय अशें तुमकां दिसता. सो तांकां मेळ्ळो. कांय ज्येश्ठ शिक्षक जे भास शिकयतात, वेगवेगळे भासो, इंग्लीश आसत, कोंकणी आसत, मराठी आसत, सो तांकां मेळ्ळो. आनी एक एसेचें पुस्तक जर येतलें, निबंधाचें पुस्तक जर येतलें जाल्यार तातूंत भितर कितें येवप गरजेचें आसा ताजे बद्दल तांचे कडेन भासाभास केली. आनीक तातूंतल्यान ह्या पुस्तकाची सुरवात जी जाल्या ती प्रस्तावनेन जाल्या आनी त्या प्रस्तावने भितर की वेगळे वेगळे साहित्य प्रकार आनी तातूंत भितर निबंध हो वेगळो कसो, निबंधाची सुरवात कशी जाली. सो थोडोसो संवसारीक निबंधाचो इतिहास तातूंत भितर घाला, वयले वयर असो इन डेप्थ न्ही, भारतीय निबंधाचो इतिहास थोडोसो घाला आनी कोंकणी निबंधाचो इतिहास. सो हो थोडोसो इतिहास आनी ताजे उपरांत निबंधाची गरज कित्या खातीर आसा, निबंधाचे वेगळे वेगळे प्रकार कसले असतात. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल आमी हें पुस्तक जें आसा तें विद्यार्थ्यांक नदरे मुखार दवरून केलां आनी आमी विद्यार्थ्यांक नदरे मुखार दवरून जेन्ना करतात तेन्ना तातूंत भितर प्रवास वर्णना, चरित्रात्मक इतिहास, संशोधनाचेर आधारीत निबंध, अशे तरेचे जे वेगळे वेगळे निबंध खेरीतपणान परिक्षेक विचारप जातात त्या तरेच्या निबंधाचो हातूंत भितर आस्पाव आसा. आनी वेगळे वेगळे निबंध हे कशे बरोवचे, कारण प्रवास वर्णन वेगळे तरेन येतलें, व्यक्तिचित्रण वेगळें येतलें, संशोधनाचेर आधारीत निबंध वेगळे येतलो. सो ह्यो सगळ्यो गजाली तातूंत भितर आस्पावीत केल्यात. ताज्या भायर निबंधाचे जे घटक आसात, भाशा शैली फॉर एक्झाम्पल, आमी कोंकणी भितर जर पळयलें जाल्यार रवींद्र बाबाची आसत किंवा दत्ता दामोदर नायकाची आसत, ह्यो भाशा शैली ज्यो आसात ह्यो खेरीत अश्यो भाशा शैली तशी प्रत्येकाच्यान आपल्याच्यानय वेगळे तरेची डेव्हलप करूं येता. सो वेगळी वेगळी भाशा शैली तातूंत भितर कशी गरजेची आसात, अलंकारीक भास तातूंत भितर कशी गरजेची आसा,
विराम चिन्हां कितली महत्वाची असतात निबंधा भितर. सो ह्यो सगळ्यो गजाली एक एकाडेमीक एसे जाका आमी म्हणटात तो बरे तरेन भुरगो ताका समजतलो जर जाय जाल्यार कितें कितें आसपावपाक जाय ते ह्या हातूंत भितर खरीदपणान आयिल्लें. आणि तुम्ही म्हळें तशें की हे विद्यार्थ्यांक दोळ्या मुखार दवरून हें पुस्तक आयलां. म्हणटकर आयज आमी जेन्ना पळयतात म्हळ्यार परीक्षेनूच म्हणया आमी निबंध आसा, पत्र आसा, ह्यो सगळ्यो गजाली थोड्योश्यो साचेबंद जावपाक लागल्यात. म्हणजे अमुकूच फासकेन त्यो बरोवच्यो अशे तरेन एक शिक्षकांची खंय तरी एक अट्टाहास आसता काय कितें, आनी ताज्या भायर वचप गरजेचें काय कितें? सामकें. इनफॅक्ट भुरगो फासकेच्या भायर चिंतपाक शकता हाजेर विश्वास दवरपी खूप कमी शिक्षक आसा दुर्दैवान. म्हाका उगडास जाता, हांव 8वेक आशिल्लो तेन्नाचो आनीक म्हज्या एका इश्टान जो परीक्षेक निबंध बरयल्लो तो म्हाका म्हज्या आतापर्यंतच्या जिवितांतलो हांवें वाचिल्लो सगळ्यांत उत्कृश्ट निबंध एकाच वाक्यान बरयल्लो. परीक्षेक प्रश्न आयिल्लो मराठी अर्थांत की सूर्य संपावर गेला तर, आणि म्हज्या फ्रेंडान जो एसे बरयल्लो निबंध बरयल्लो एकाच वाक्याचो, त्या निबंधा खातीर ताका 5 5 मार्क पडिल्ले. पण हे 5 गुण ह्या अर्थान न्ही, 5 मार्क बोटांचे ताचे कानार पडिल्ले. त्या फ्रेंडान बरयल्ले आनी ताणें तें इनोसंटली बरयल्लें सूर्य संपावर गेला तर, आणि ताणें एसे बरयल्लो मूर्खा सूर्य कधी संपावर जातो का. सो कल्पना प्रधान सुद्धा निबंध जर असत जाल्यार एक ठराविक कल्पनेचे एक हें आसपाक जाय न्ही. सो आमी चिंतनात की भुरग्याची बाबा कल्पना शक्ती ही अफाट असता, आणि म्हणून हांव जेन्ना पळयतां आयज सुद्धा एसे निबंध जेन्ना भुरगे बरयतात तेन्ना तुवें सांगलां त्या प्रमाणे ते साचेबद्द बरयतात. देखीक जर सांगपाचें जालें की हांव मोडक्या घराची आबजेण, तुटक्या रस्त्याची फुटक्या रस्त्याची आबजेण. सो म्हाका सदांच प्रश्न पडटा की मोडक्या घराचीच आबजेण कित्याक दिवपाक जाय, बऱ्या नव्या घराची आबजेण कित्याक दिवची न्ही, ऑर मोडक्या घराची आबजेण ही दुखेस्तच आसपाक जाय काय कितें, मोडक्या घरान रडगाणेच गावपाक जाय काय कितें. ज्या एसे भितर हांवें एक्झाम्पल म्हणून दिला की घर मोडकें जालां पण तें अभिमानान उबें आसा की आयज म्हज्या सायडीकच म्हज्या जो मालक आशिल्लो ताणें नवें घर बांदलां, घरांत सगळे नवी नवी गजाली आसात, आणि तरी आसतना हांव मोडकें तशेंच आसा, आणि म्हज्या घरकाराक जितलो आनंद आनी जितलें समाधान त्या नव्या घरांत मेळटा तितलें समाधान ह्याय बी घरांत मेळटा. सो अशें सुखाचें आनंदाचें एक वातावरण निबंधांतल्यान तयार करपाक जातलें. पूण आमी तेंच भुरग्यांक शिकयतात आनी भुरगे तशें बरयतात, आणि जालें कितें फायनली सगळें रिलेटेड टू मार्क्स आशिल्ले कारणान कितें वेगळें बरयल्यार आपल्याक मार्क पडत काय ना हो हुस्को भुरग्याक आसता. बरोबर. आणि म्हणजे इवन पत्र सुद्धा आमी पळयता, आयज आमी इमेलाच्या जमान्यांत जगतात, तरी आसतना आमच्या पत्राचो साचो बदलूंक तसोच आसा. भाई हातून आमी म्हणजे काय निबंध आसपावल्यात वेगवेगळ्या लेखकांचे, म्हणटकर 2 विभाग आमकां ह्या पुस्तकांनी दिसतात. त्या 2 विभागां फाटलें प्रयोजन कितें, आणि जे विशय निवडले ते विशय तुम्ही दिले लेखकांक काय तांणी आपल्याक जाय तशे निवडले? आमी जे बेसिकली हातूंत भितर 2 विभाग आसात तुवें सांगले त्या प्रमाणे निबंधाचे, नमुनो निबंधाचे. तातूंत भितर पयलो जो भाग आसा तातूंत भितर जवळ जवळ 17-18 निबंध आसात, आणि ते सगळे 10वी ते 12वी पर्यंतच्या भुरग्यांक नदरे मुखार दवरून बरोवन घेतल्यात. तातूंत 3-4 सुमार म्हजेच आसात स्वताचे, आनीक एक असो हें आशिल्लो की सगळे निबंध वेगळे वेगळे तरांचे हांवेंच कित्याक बरोवचे न्ही. पण मागीर एक असो हें आयलो की तीच भुमिका कोंकणी भाशा मंडळाची आशिल्ली आनी म्हजी वैयक्तीक आशिल्ली ती अशी की एकल्यानूच जर बरयले जाल्यार भाशा शैलीच्या नदरेंतल्यान आणि वेगळ्या वेगळ्या अर्थांनी त्याचपण येवपाची पॉसिबिलिटी असता. सो भुरग्यांक वेगळे वेगळे तरांची शैली, वेगळे वेगळे लेखकांची शैली, वेगळे वेगळे लेखकांची भाशा कळची म्हणून आमी वेगळे वेगळे लेखकांक घेतले. आणि पयलो विभाग जो आसा तातूंत भितर 10वी-12वी पर्यंतची भुरग्यांक नदरे मुखार दवरून ते बरयल्यात, आणि ते सगळे जांणी कोंकणी विशय आदी शिकयला किंवा आतां शिकयतात अशा लोकां कडच्यान बरोवन घेतले, शिक्षकां कडच्यान. आणि तांकां निबंध बरोवपाक सांगता आसतना तांणी प्रयोग केल्यात काय म्हणून तांकां सिलेक्ट केले, आणि तांकां सांगता आसतनाच सांगिल्लें की निबंधाचे जे घटक आसात तातूंत भितर मागीर भाशा शैली आसात, म्हणी, वाक्प्रचार, ओपारी हांचो वापर आसत, मागीर आकर्षक सुरवात, शेवट, समारोप, मागीर परिच्छेदांनी मांडिल्ले सगळे मुद्दे, ह्यो सगळ्यो गजाली नदरे मुखार दवरून बरयात म्हणून. आणि त्या प्रमाणे भोवतेक निबंधां भितर ह्यो सगळ्यो गजाली आयल्यात. दुसरो जो भाग आसा तो बेसिकली 12वी पास जावन गेले उपरांतचे जे भुरगे आसात तांचे खातीर आसा, आणि तातूंत भितर आमी जे ज्येष्ठ कोंकणीतले निबंधकार आसात तातूंत भितर उदय बाब धरून, मुकेश थळी धरून, कमलाकर माळशी, सकाराम बोरकार, मीनाबाई काकोडकार, मागीर मायाताई खरंगटे, अशे कितलेशाच, उदय मामरो, अशे कितलेशाच लेखकांचे जे निबंध आसात ते दुसऱ्या भागां भितर हे केल्यात. सो ते मातशे
इल्ले चड म्हणजे तांचो लेवल इल्लोसो चड आसा तो अशे खातीर की 12वीचे नंतर जेन्ना भुरग्यांक गरज पडटा निबंधाची की तो लेवल आसचो अशे तरेचे. आणि तुवें म्हणला त्या प्रमाणे तातूंत भितर वेगळ्या वेगळ्या विशयांचे निबंध आयले ज्याचे बद्दल फाटल्या कांय दिसांनी खूब जाण मेळिल्ले कडेन सांगतात की बुकाची स्पेशलिटी अशी की तातूंत भितर सगळे विशय आणि सगळे तरांचे निबंध तातूंत भितर कव्हर जाल्यात. बरोबर. भाई जशें तुवें म्हळें की म्हणजे विद्यार्थ्यान जर आपल्या विचारांतल्यान कितें बरयलें जाल्यार तें एक्सेप्ट करप केन्ना केन्ना शिक्षकांक कठीण जाता. सो एकंदर आमची शिक्षण वेवस्था पळयली जाल्यार भुरग्याच्या मूळ विचारांक आज वाव आसा काय कितें, म्हणजे ओरिजिनॅलिटीक वाव उरला काय कितें, काय आपूण शिकयता तशेंच तूं शीक आनी तशेंच बरय अशा तरेचें एक शिक्षण वेवस्था निर्माण तशें हांव म्हणचो ना, पुरायपणान म्हणचो ना, इतल्याच खातीर की म्हजो अनुभव असो आसा की पेपर करेक्शनाच्या वेळाचेर जंय असेसमेंट सेंटर आसता थंय भाशेची जे पेपर करेक्शन जाता तेन्ना कांय जे परीक्षक हे असतात टिचर्स गेल्ले आसता एग्जामिनर म्हणून तांकां अशें जर सामके युनिक किंवा वेगळे कितें तरी अशें जर निबंध मेळ्ळे न्ही जाल्यार डेफिनेटली ते बाकीच्यांचे लक्ष ताजे कडेन ओडून घेतात आणि ताजें वाचन जाता थंय आनी ताजी तोखणाय जाता. म्हाका याद जाता की बरेचशा वर्सां पयलीं 15-17 वर्सांतली मराठीच्या पेपरा हातूंत भितर असो एक निबंध हे जाल्लो आनीक त्या भुरग्याक 98 मार्क पडिल्ले आनीक ताणें जो एसे बरयिल्लो तो इतलो पावरफूल आशिल्लो की थंय आशिल्ल्या सगळ्या एग्जामिनरांनी तो वाची हे जाल्लो आणि मागीर तो अर्थात कोणाचो तो कळो इतल्याच खातीर कारण त्या वर्साक ताका 98 हायेस्ट मार्क पडिल्ले आनीक तो आयज गोंयच्या पत्रकारिते भितर एक नामनेचे व्यक्तिमत्व आसा. सांगपाचो मुद्दो असो की जर असो हटके जर निबंध आसत जाल्यार डेफिनेटली ताची तोखणाय जाता पण भुरग्यांची एक अशी समजूत आसा किंवा पालकांची की शिक्षकान दिला ते पाठ कर आणि म्हणून दुर्दैव अन्वेषाबाई की एसे सुद्धा भुरगे पाठ करतात न्ही एसे सुद्धा म्हणजे आमकां हुस्काचो तोच की हे जे एसे दिल्यात हे नमुना निबंध म्हणून दिल्यात आणि जशें तुवें तुजे प्रस्तावनेक म्हणला हांवें म्हज्या हातूंत भितर बरयला मनोगता भितर की हे जस्ट एक तुमकां आयडिया येवपाक बाबा ताजे स्ट्रक्चराची तो असो आसूं येता असो ताजो रचना हे जायत वचूं येता इतल्याच खातीर ते नमुना म्हणून दिले. बरोबर. आणि म्हाका दिसता निबंध सुद्धा आमी जेन्ना शिक्षणीक हातूंत आस्पावतात तेन्ना एक खंय तरी एक स्वप्न आसपाक जाय कोणाचें तरी की मुखार वचून आपूण बाबा एक बरो निबंधकार जावंक शकता किंवा एक बरो लेखक जावंक शकता म्हणजे ते नदरे मुखार दवरून जर बरयलें जाल्यार ताका एक वेगळी वाट मेळूंक शकता. भाई तुवें कितल्याशाच निबंधकारांचे एग्जाम्पल्स तुज्या पुस्तकान दिला. तुजो आवडतो निबंधकार कोण जर हांवें विचारलें जाल्यार? म्हजे आवडटे म्हणजे कोंकणी भितर कोंकणी भितर जर म्हाका विचारशी जाल्यार म्हजे आवडटे 2 लेखक आसात आनी तातूंतलो एक म्हळ्यार दत्ताबाब नायक ज्याच्या अलंकारीक भाशे खातीर भन्नाट म्हणजे ताजी ती तुलना करप 2 विभिन्न गजाली ज्याचो उल्लेख आयला हातूंत भितर 2 विरोधाभासी परत एकाच तरेची उतरां वेगळे वेगळे तरेची सहज अशी एका फाटोफाट एक म्हणजे एकाच अर्थाची कितलीशींच उतरां एकाच उतराचो एक वाक्य जावं येता हे दत्ता बाबाच्या किंवा आनी दुसरो म्हजो आवडीचो लेखक म्हणटा तो ऑब्वियसली रवींद्र बाबा केळेकार. सो वैचारीक हातूंतल्यान निबंधाच्या हातूंतल्यान दत्ता बाबाची वाच्ची चड प्रवास वर्णना. सो एक सादी उदाहरण दिता की फ्रांसाचो आणि स्वित्झर्लंडाचो दोन्ही कल्चर जो आसा ताजी तुलना करता दत्ताबाब आणि ती करता आसतना तो म्हणटा की स्वित्झर्लंडाची जी आसा की एका देशाची ती मागं काडिल्ले केस आणि दुसरे जे आसा ते बुरबुरबी केस म्हणजे स्वैर संस्कृती आणि एक सामकी साचेबद्ध संस्कृताय हे वर्णन करपा खातीर. सो इतली तातूंतली गिरेस्तकाय म्हजे आवडीचे 2 हे रवींद्र बाब आणि दत्ता बाब आणि ज्यांचो चडशी एक्झाम्पल तांचीच आयल्यात तातूंत भितर बी पुस्तकां. भाई अशा तरेच्या खुबशा वेगवेगळ्या पुस्तकांची मागणी जायत आसता बट तुका जर विचारले की आनी खंयच्या विभागान अशा तरेचे पुस्तक जर आमी तंत्र मांडटले कशा तरेन ते बरोवचे अशें तुका खंयचेय दिसता की खंयचोय विभाग आसा जातून पुस्तकां येवची? म्हाका दिसता की फक्त अकॅडमीक हें दवरून न्ही पूण पर्टिक्युलरली एकपात्री जे बरोवप आसता ते येवपाच्या नदरेंतल्यान ती सामकी गरज कारण ताका मागणी आसा. बारीक बारीक नाटकुली
ज्याका परत मागणी आसा. सो आणि तातूंत कठीण काय नासता. आमी फक्त कितें जाता आमी प्रयत्नच करनात. प्रयत्न जर केलो जाल्यार आतां हांवें जेन्ना कांय लोकांक एसे बरोवपाक लायले पर्टिक्युलरली टिचरांक तेन्ना तांचें म्हणणें आशिल्लें भाई पुस्तकां भितर म्हजो निबंध. सो म्हाका ते निबंध मागून घेतकीर म्हाका ते इतले आवडले कांय निबंध तातूंतले की तांचो विश्वास नाशिल्लो की अरे आपल्याला इतलो बरो जालो काय म्हणून. सो आमी जर सगळ्यांनी प्रयत्न जर केलो न्ही तो प्रयत्न करपाक जाय. आनी कोंकणी भितर तुमी म्हणला तशें खुबश्यो अशी नवी नवी पुस्तकां वेगळी तंत्राक धरून येवपाची गरज आसा. बरोबर. निमाणो प्रश्न विचारता आनी ताच्या नंतर म्हाका पुस्तकांतले थोडेशे वाचनूय बी जाल्ले जाय की आयज आमी तंत्रगिन्यानाच्या युगान रावतात. आमच्या कडेन गुगल आसा, मोबायल हातान आसा आनी कोणेय भुरग्यान जर वचून अमूक विशयाचेर निबंध अशें घाले जाल्यार ताका रेडी निबंध मेळूंक शकता. ChatGPT सारकेल्ले आमच्या कडेन आयला आनी ते फुडाराक कोंकणींतल्यानूय येतले. अशा परिस्थितीन तुका आयच्या भुरग्यांक विद्यार्थ्यांक कितें सांगनशें दिसता? म्हाका भुरग्यांक इतलेंच सांगनशें दिसता की एक सादें वेगळे तरेचें एग्जाम्पल घेता. 30 वर्सां जालीं शिकयता कोंकणी विशय. पयलीं 12वी पर्यंत शिकयलो, 11वी 12वी आनी आतां माध्यमीक पावंड्याचेर. भुरग्यांची कल्पना शक्ती इतली भन्नाट आसता. हांव कविता जी आसा ती हांवें केन्नाच शिकयली ना. हांव भुरग्यां कडच्यान शिकलो. आनी 5वे 6वेचे भुरगे सुद्दां जेन्ना कवितेचो हांव तांकां कितें अर्थ विचारता चुकीचे आसात पण ते तांची कल्पना इतली हें आसता. सो आयचे भुरगे विचार करतात. आयच्या भुरग्यां कडेन सर्जनशीलताय आसा. फक्त त्या सर्जनशीलतायेक जाय तें व्यासपीठ मेळोवन दिवपाचें आनी जाय तो मार्ग दाखोवपाचें काम शिक्षकांनी आनी तातूंत भास शिक्षकांनी करपाची गरज आसा. आज जे खूब व्हडले लेखक जाल्यात. आमचे कोंकणीचेंच उदाहरण जर घेतलें जाल्यार भाई मावजा सारको. भाई सदांच सांगता की आपल्याक न्यू इयरा हायस्कुलांत आसतना आपल्या टिचरान बरोवपाक लायलें आनीक आपल्यातले ते गुण जे आसात ते हेरले आनी तातूंतल्यान आपूण बरोवपाक लागलो. अशे खूब जाण मेळटले. प्रसाद बाब लोलयेकर आसा आज एज्युकेशन सेक्रेटरी, बरे कवी, नाटककार. तांच्या बाबतींत ते सदांच सांगता की आपल्याक बरोवपाक लायलें म्हणून. सो भुरग्यां मदीं तो आनी जायते फावटी तो हिडन आसता भुरग्याक कळचो ना. तो शिक्षकान सोदून काडपाचो आसता. सो भुरग्यां मदीं घे म्हणून अफाट कल्पना शक्ती आसा, सर्जनशीलताय आसा. फक्त शिक्षकांनी ती सोदून काडपाची गरज आसा आनी ताका व्यासपीठ मेळोवन दिवपाची गरज आसा. सामकें खरें. आनी सोंपयतना म्हाका तुमी ह्या पुस्तकांतले कांय गजाली वाचून दाखयले जाल्यार आवडटले. दत्त बाबाचोच एक निबंध एक देख म्हणून हातूंत भितर हें केला तोच वाचता आनी मागीर ज्या हाणें म्हज्या भागाचो जो हांवें समारोप केला ते 4-5 लायनी आमच्या आयकुप्यांच्या मुखार दवरता. शिरदोणची चट्टी काडून रस्तो बांबोळेच्या दोंगुल्लेचेर पावता तेन्ना दोनूय वटांनी पिंगशा तणांचें मळ लागता. ह्या मळाच्या माथ्यांत केन्ना तरी कोणे एक खुरीस खोयला. खुर्साक फुलां उपपाची रीत ना पूण ह्या खुर्साक भावार्थी लोक फुलां उपोवंक लागले. रोजांच्यो, शेवत्यांच्यो, रतनाबोलयांच्यो माळो घालूंक लागले. मागीर तो खुरीस फुलांचो खुरीस जालो. धुंगरिल्ले काळख्या आमोरेर काळखांत भरशिल्लो तो काळो खुरीस माथ्यावेल्या फुलांचें ओजें देंवयतालो आनी मळबांतल्या नखेत्रांच्यो फुलवाती तोखेतालो. फांतोडेच्या झिळमिळ उजवाडांत काळखाची कात उडोवन तो दवा उदकांत सुस्नात जातालो, सुचिरभूत जातालो. वैशाखांतल्या गिमाचें होन, आषाढांतल्या पावसाची वावजड, श्रावणांतले रस्मी वत, आश्विनांतलें आनी मार्गशिर्शांतलें शिंयाळें शीं तो खुरीस आपल्या सर्वांगाचेर घेतालो. ताच्या खांद्यार सवणी बसताली. अष्टदिशांतलो वारो ताका खातकुतल्यो करतालो. पयसुल्ल्या दर्याची गाज आयकून ताचे कान तृप्त जाताले. अघनाशिनी जुवारीचे देगेवेल्या सैमाचे श्रृंगार पळोवन ताची पंचेंद्रियां संतृप्त जातालीं. फुडें त्या खुर्साच्या माथ्यार घुमटी आयली. आतां ताचे भोंवतणी इगर्ज मारल्या. आतां फुलांच्या खुर्साक वारो भेटना. आतां ताच्या खांद्यार शेवणी बसना. आतां खुर्साक मळब दिसना. आतां ताका पावसांत भिजूंक मेळना. खुर्साच्या सर्वांगार आतां वत आनी शिंयाचो शिंवर जायना. आतां ताका मळावेल्या तणांत सासपूंक मेळना. ओले मातयेंत भिजयिल्ले ताचे पांय आतां तिजोल्या मदीं मुंगल्ल्यात. ताच्या बिलोरी मोनेळाक उतरांची वेर आयल्या. खुर्साचे कान आतां किटल्यात. ताचे हात आतां बांदल्यात. ताचें आंग आतां शेणलां. टवटवीत फुलांचो खुरीस आतां निर्माल्ल्या वरी बावून गेला. अशा खुर्सा वयर आमी घुमटी बांदुया नाका. अशा खुर्सा वयर आमी देवळी बांदुया नाका. अशा खुर्सा खातीर आमी कपेल उबारुया नाका. अशा खुर्सा खातीर आमी इगर्ज उबारुया नाका. खुर्साक तसोच रावूं दी मातयेंत मळबा सकयल. खुर्साक तसोच आसूं दी काळो किट्ट काळो नग्न नागडो. खुर्साक आसूं दी वस्त्राविणो. खुर्साक आसूं दी न्हेसनाविणो. खुर्साक मेळूं दी वारो. खुर्साक पिवूं दी पावस.
खुर्साक पिवूं दी काळखांत खिरयिल्लो उजवाड थोडो, खुर्साक सासपूं दी तणाक आनी तणा फुलांक, शेवण्यांक आनी फुलपाख्यांक, खुर्साक बसूं दी नखेत्रांच्या माचुलांत, खुर्साक भोवूं दी पाकां फुटून अनंताच्या अंतराळांत. फुलांचे खुर्सा, आमचे तुजे कडेन कसलेंच मागणें ना, कसलेंच गाराणें ना. कितलो सुंदर निबंध पळया. एक एक वाक्याचीच उतरां, दोन दोन वाक्याची उतरां, एकाच तरेची उतरांची हे कसो गोफ कसो, असो सुंदर निबंध. अशीच कांय देखी ह्या निबंधा भितर, ह्या पुस्तकां भितर आनी खंय दिल्यात. निमाणे कडेन, ह्या म्हज्या भागाच्या निमाणे कडेन हांवें जें बरयलां तें वाचता, कारण तें म्हत्वाचें आसा आमच्या नव्या भुरग्यां खातीर खेरीतपणान. लेखनाचो आरंभ केन्नाच्यान करचो. आयच्यान डायरी बरोवंक सुरवात करात. आपलीच दिसपटी, जें कितें घडटा दिसभर तें बरोवन काडात, बरें साहित्यीक रुपांत. दर दिसा बरोवचीच पडटा म्हणटकीच सातत्य उरतलें. आपलेच जिणेंत अमक्याच दिसाक कितें घडिल्लें तें खूब वर्सां उपरांत यादींत उरतलें. दिसपट्टी बरयतना निबंधाचे, लेखनाचे नेम पाळात. चुकांतल्यान सुदारप हें तत्व आपणायात. तुमच्या मनांत जें येता, जशें येता, जेन्ना येता तेन्ना तें बरोवपाक सुरवात करात. व्हड लेखकांचो आरंभ असो साध्या साध्या लेखनांतल्यान जाला. चुकांतल्यान शिकत शिकत ते परिपक्व जाल्यात. तांकां शक्य जालां तें तुमकां आमकां कित्याक जावचें न्हय. चलात तर ह्या खिणाच्यान बरोवंक आरंभ करात. सुंदर. आणि म्हाका दिसता हे पुस्तक फक्त शिक्षणा पुरते, फक्त परीक्षे पुरते मार्गदर्शक सांगाती उरनासतना जिणेचो सांगाती जावं आनी आमकां बरे निबंधकार मेळूं अशी आस्त ह्या वेळार हांव व्यक्त करन. बाई देव बरें करूं. मुजरत आयच्या एपिसोडात तूं आमकां जोडलो आनी ह्या पुस्तका विशीं आमच्या बरोबर हो संवाद साधलो आनी आमच्या आयकुप्यांकूय बी देव बरें करूं. तुमी पेज टर्नराच्या ह्या एपिसोडात आमकां जोडले आनी ह्या पुस्तका विशीं अदीक जाणा जावन घेतलें. हे पुस्तक साबार कडेन उपलब्ध आसा, कोंकणी भाशा मंडळान उपलब्ध आसा, पणजे गोवा कोंकणी अकादमीन उपलब्ध आसा. मुजरत हे पुस्तक घेयात, वाचात आनी हांवें जशें पयलीं म्हळें की फक्त विद्यार्थ्यां पुरतें, शिक्षणा पुरतें दवरनासतना बरे निबंधकार निर्माण करपाच्या नदरेंतल्यानूय ह्या पुस्तकाचो वापर करात. पेज टर्नराक असोच मोग दीत रावात. आमी तुमच्या कडेन परत येतले. तो म्हणसर रिड्स एंड बुक्स आनी पलाशनी स्टुडिओ हांकांय बी फॉलो करात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. नमस्कार.